तर आयज आमी मिराबाग सावंड्डे येयलेले आहा आनी तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान 36 दीस जालेले आहा हांगासर हे लोक प्रोटेस्टाक बसलेले आहा आनी तांकां ऑलरेडी सीएमान सांगलेलें आहा 2 दीस तांकां दिल्या आनी 2 दिसा उपरांत तांकां कितें तें सांगतलें म्हणून। आतां आमी कित्याक लागून हें सांगूंक सोदता, कित्याक लागून परवां गुडी पाडवो आहा आनी ह्या हिंदू धर्मान हो तेंचो नवो वर्स संवसार पाडवो म्हणटा आनी नव्या वर्सा आमी सदमता की हे जें कितें कानार घालां तेणी सीएमाच्या ते कानार तेजे पडलां आसतलें म्हणून आनी ह्या नव्या वर्सा तांकां कितें तांकां दितलो म्हणून आनी हो प्रोजेक्ट जो आहा तो स्क्रॅप करतलो म्हणून। तर आमी पयले चिंबला 44 डेज 44 दीस लोक प्रोटेस्टाक बसले आनी तेन्नाच सरकाराक जाग येयली, पण हांकां तितले दीस दवरपाचें ना, कित्याक लागून हेणी जायते क्षण जे हिंदुवाचे आहा पळय ते हांगासर मनयलेले आहा। आतां हो क्षण आहा पळय तो तांकां तेंच्या घरा मनोवन दी, व्हडे खोशयेन मनोवन दी आनी नवेपणान मनोवन दी म्हणून इतल्यान मागता सरकारा कडेन आनी सदमता की सीएम तेंचे मागणें आयकतलो आनी हो बंधारो स्क्रॅप जाला म्हण तांकां जाता तितल्या बेगीन हें लेटर दितलो आनी रिटर्न लेटर दितलो म्हणून आनी जें तांकां जाय हें नव्या वर्साक एक नवो तांकां एक प्रेजेंट हो सरकार दितलो म्हणून इतलें सांगून माणकुलें गोवा खातीर मानेल वाज सायन ऑफ करता।